मुंगुल मडगाव वाठारांत दोन तरणाट्यांचेर जाल्ल्या जीव घेण्या हल्ल्यात पोलिसांनी सुमार 9 संशयितांक अटक केल्ली तशेंच तांकां 5 दिसांची पोलीस कस्टडी सुनयल्ली। दरम्यान याच प्रकरणात पर्वरी पोलिसांच्या पथकान आनी एकल्याक ताब्यांत घेवन फातोडा पोलिसांच्या स्वाधीन केला। रफीक आनी टशन या दोन तरणाट्यांचेर सोडाच्यो बाटल्यो, चॉपर आनी हेर वेपनान हल्लो केल्लो। त्याच प्रमाण गन शॉट लेगीत तांच्या गाडयेचेर फायर केल्ले। हेर संशयितांक अटक केल्या उपरांत आनी एक संशयित नेरुल वाठारांत आशिल्ल्याचे पुलिसांक समजिल्ले। त्या उपरांत पर्वरी पोलिसांनी संशयितांक तशेंच ह्या गुन्यांवान वापरिल्ली गाडी ताब्यांत घेतली आनी फातोडा पोलिसांच्या ताब्यांत दिले। मजगती या प्रकरणाचेर फुडलो पोलीस तपास सद्याक सुरू आसा। आज आम्ही पावल्या पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर। पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर सद्याक येवपाचें कारण म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की कांय दिसा पयलीं मडगांव मंगूल हांगासर एक गन शॉट जाल्लो, एक गोळीबार जाल्लो आनी ह्या गोळीबारान दोग जाण जे आसात पळय विक्टीम ते सिरियसली इंजर्ड जाले आनी तेंची ट्रिटमेंट जी आसा ही जीएमसीन चालू आसली। ह्या अटॅक केसी फाटल्यान फातोडा पुलिसांनी आतां मेरेन 9 एक्युजांक अरेस्ट केले आनी 9 एक्युजांक तेंच्यांनी आपल्या ताब्यांत दवरले आनी दुसऱ्या दिसा तांकां जीएमसी कोर्टान प्रोड्यूस केले। प्रोड्यूस केल्या उपरांत कोर्टा तर्फे 5 दिसांची पुलीस कस्टडी ह्या 9 एक्युजांक सद्याक सुनावलेली आसा। अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेळटाली की ह्या गन शॉटा भितर आनी एक एक्युजाचो समावेश आसा, इन्वॉल्वमेंट आसा म्हणून। ही गजाल जेन्ना पर्वरी पुलिशेक वा पर्वरी पुलिसांच्या कांय स्टाफाक कळली की ह्या एसॉल्ट केसी फाटल्यान आनी एक जो एक्यूज आसा पळय तो इन्वॉल्ड आसा आनी तो एक्यूज आसा हो रावला सद्याक नेरुल ह्या गांवांत। ही गजाल जेन्ना पर्वरी पुलिशेक कळली तेन्ना पर्वरी पुलिसांची जी टीम आसा अलोंग वीथ PSI आनी बाकी पुलिसांची जी स्पेशल टीम आसा ती पावली नेरुल ह्या गांवांत त्या एक्युजाक धरपा खातीर आनी सद्याक त्या एक्युजाक दवरलो, तांच्यानी डिटेन केलो आनी सद्याक आपल्या ताब्यांत घेवन सद्याक पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर सद्याक हाडलेलो आसा आनी आतां फातोड्डा पुलिशेक सद्याक तांच्यांनी हँडओवर सद्याक केल्लो आसा। ह्या गन फायर जी जाल्ली त्याच्या फाटल्यान आनीक जितली इन्फॉर्मेशन फुडें आमकां ह्या केसी बद्दल मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदां तुमच्या मेरेन पावयत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे पर्वरच्यान।